Panam police have arrested two habitual bulgars in connection with a series of day housebreaking cases and recovered stolen property worth around 53.68 lakh. The accused were nabbed on December 26 following technical surveillance. Large quantities of stolen gold ornaments, laptops, scooters, mobile phones, and tools used in the crimes were recovered from banks, finance companies, goldsmiths, and the accused residence. Both have been remanded to 7 days of police custody and further investigation is underway. आणि दोन चोर इथून असा सेपरेट सेपरेट काम करताले. दोन स्कूटर यूज करताले. दोघांचे सेपरेट स्कूटर आशिल्ले. दोन्ही येवन एक कडे येवप मागीर दुसऱ्या स्कूटर तेजे बसप ती पार्क करप स्कूटर आनी ती मागीर ते काम करपाक वचप. पयलीं ते सर्वे करप ते खंयचो टार्गेट घर आसा तो तशें सर्वे करून कोणाचो पावर सोर्स बी आसा ते पळोवप आनी हितून ते यूज करताले कटर. पळय तो आनी भितरलो समज कोणाचे नाग बी कट करपाक तो हे आसता तो इन्स्ट्रुमेंट तो घेवन तेजे कबड बी फोडप. कबड फोडून ते भितरल्यो वस्तू काडप. फक्त गोल्डाकूच ते हात घालताले आनी कॅश अशें करून तेंच्यांनी अरावंड आमचे हितून आतां रेजिस्टर केल्ले सद्या पुलीस स्टेशन आमचे हितून आसा ती 6 केसीस रिपोर्ट केल्ले आसा आनी थोडे केसी अशे आहा की थोडे एटेम्प्ट आसा. अटेम्प्ट ते तेंच्या लोकांनी कोणाचें कांय वचूना म्हूण तेंच्यांनी ती आमकां केस फर्दर तेंच्यांनी आमकां पुलीस स्टेशन हे दिवना. अशे एक 3-4 केसी आहा. सो आमकां टोटल पळयत जाल्यार आमकां अरावंड 11 केसींनी हे भुरगे दोगी जाण इनवॉल्व आसा. सो हे कितें करप चोरी केले पयशे घेवप आनी ते पयशे घेवन एक तर ते आपले सेल्फाक यूज करप करून खंय कपडे घेवप मागीर ऑनलायन गेम्स खेळप अशें करून ते सगळे पयशे उडोवप. आनीक हे करता आसतना मागीर आमकां सगळे तेजे ट्रेंड सगळे मेळ्ळे. मागीर फुडें फुडें तेंच्यांनी पयशे जे गोल्ड येता ते गोल्ड व्हरून ते डिस्पोज करप. डिस्पोज करून कशें करप ते व्हरप आनीक जे गोल्ड व्हरून ते लोन दिता न्ही तसले कंपनी करून तेंच्यांनी एक गोल्ड वेरियस कंपनीसान दवरले. आमचे पेडणे एरियान अरावंड 3 कडेन दवरले. मागीर म्हापसा दवरले, पणजी दवरले. अशें करून तेंच्यांनी पयशे तेंच्यांनी काडले. 70% नाका 80% नाका पयशे मेळटाले ते घेवन ते मोडप सगळे. अशें करून तेणी सगळे पयशे यूज केले.